बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांच्या नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 17 तारीख, संध्याकाळचो 19वो हप्तो. भाग्यवंतू अंजलूस अगस्टीन मझिंगी हाचो आमी उडास काडटा. तर आता देवाच्या उतराच्या नियाळा खातीर पयलें वाचप आमी वाचया. एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 18, वळी 1-10, 13वी वळ आणि उपरांत 30-32. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. बापायनी आंबोट दाखो केल्यो आनी भुरग्यांचे दांत आमटेले. ही म्हणणी तुमी इस्रायलाच्या देशांत परत परत कित्याक सांगतात? म्हज्या जिवाचो सोपूत उलयता तो सर्वेस्पर देव. इस्रायलांत तुमचे मदल्या कोणेंच ही म्हणणी आनीक केदींच वापरची न्ही. पळया, सगळे जीव म्हजे. बापायचो जीव आनी पुताचो जीव दोनी म्हजेच. जो पातक करता तो मरतलो. चिंतया, एक नितीवंत मनीस आसा. तो कायदे पाळटा आनी न्यायनितीन चलता. तो दोंगरांचेर जेविना वा इस्रायलाच्या घराण्याच्या देवमुर्तींक आपले दोळे उबारिना, प्रद्वार करिना वा मासीक स्त्राव जाल्ले स्त्रियेशी वसना, कोणाचेरच जुलूम करिना, रिणकाऱ्यान आडाव दवरलेली वस्तू पाटी दिता, कोणाचेंच सोरून काडिना, भुकेल्ल्याक खावंक जेवंक दिता, विणग्याक न्हेसूंक वस्त्रां दिता, लाभा खातीर रीण दिना वा वाड घेना, अन्यायतावन आपलो हात पयस दवरता, दोन पक्षां मदें सारकी नीत करून दिता, म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी सत्रायेन म्हज्यो आज्ञा पाळटा. असलो मनीस नितीवंत आनी तो खरेंच जियेतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. पूण चिंतया, ताका एक जुलूम करपी आनी रगत वारोवपी पूत जल्मता. आनी हो पूत हांचे पैकी खंयचोच एक अपराध करता. हांचे पैकी खंयचोय एक अपराध करता. ताणें ह्यो सगळ्यो कांटाळाच्यो करण्यो केल्यात देखून तो खरेंच मरतलो. ताच्या मरणाक तोच कारण. देखून इस्रायलाच्या घराण्या, हर एक मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा, नांतर खोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. तुमी म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काडून उडया आनी तुमचे पसोत एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो जोडून घेया. इस्रायलाच्या घराण्या, तुमी मरूंक कित्याक सोदतात? कोणाच्यानच मरणान म्हाका संतोष भोगना, उलयता तो सर्वेस्पर. तर जिणी बदला आनी जियेया. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. बापायनी आंबोट दाखो केल्यो आनी भुरग्यांचे दांत आमटेले. Fathers have eaten green or sour grapes, thus their children's teeth are on edge.
भाऊनो आनी भयणीनो, इस्रायल परजा ही एक विशेष सांगणी वापरताली आणि तांचे चिंताप असलें की बापायन आनी आवयन केल्ल्या पातकाक लागून भुरग्यांक शिक्षा मेळटाली, पुर्वजांनी केल्ल्या पातकाक लागून आतांच्या काळाच्या लोकांनी शिक्षा सोसिजे पडताले. त्या देखून कितें करताले, तांणी केल्ल्या चुकीक जबाबदारी वैसून घेवच्या की ते मालगड्यांक बोट जोगताले. एवेन आडवरलेलें फोळ केलें आनी कोणाक बोट जोकेलें, सोरपाक. आदावन फोळ केलें आनी कित्याक केलें म्हणून विचारले वेळार कितें म्हळें, एवेक बोट जोकोवन म्हणालो, एवेन म्हाका दिलें. पळया, तांच्या करण्यांक जबाबदारी घेवच्या की हेरांक बोट जोकून तांकां जबाबदार करताले. पूण देव म्हणटा, हांव अशें चलना. तुमी चिंतात जावंक पुरो, पूण हांव तशें करना. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो ताच्या ताच्या पातकाक आनी करण्यांक जबाबदार. प्रवादी एझेकियेला मुखांतर आईच्या वाचपांत तो स्पश्ट करता की हर एकलो ताच्या ताच्या करण्यांक जबाबदार. तुमी बोट जोगचे बरी ना. भाऊनो आनी भयणीनो, ही एक बरी खबर सांगताच पाड खबरी. पाड खबर कित्याक म्हळ्यार आनी आमी कोणाक बोट जोखूंक जायना. ताणें सांगलें, ताणें तशें म्हळें, ताणें करयलें, हाणें प्रेरण दिलें, ताणें प्रेशर घालो. कोणाक बोट जोखूंचे बरी, बोट जोगचे बरी ना. हर एकल्यांनी तांच्या तांच्या करण्याक जबाबदार वैसून घेवंक आसा. बरी खबर कशें म्हळ्यार मालगड्यांच्या पातकाक आमकां कारण करचें नात. आमच्या आवय बापायन तशें केल्लें, आमच्या आबानी व्हडली मायन तशें केल्लें, त्या देखून तूं शिक्षा भोग ना. ती बरी खबर. पूण जेजू थंय मोगाळ भोवून आनी भयणीनो, आनीक एक बरी खबर आसा. कशें? आमी पातक केलां वय, पूण त्या आदल्या पातकाक आमी नास जावन वेचे ना. कित्याक म्हळ्यार आदलें आतांचेर कसलेंच परिणाम घालूंक शकचें ना. आमचें आदलें जिवीत फुडाराच्या जिविताचेर कसलोच परिणाम घालूंक शकचें ना. द पास्ट डजंट हॅव टू कंट्रोल आवर फ्युचर. हांवें पातक केलें, त्या देखून पाल्या शिक्षा, पुरवां शिक्षा, अशें आमच्या पातकाचें सायकल मुखारसून वयचें ना. देव आमचे सांगाता सदांच आसा आनी हर एक पोटी तो आमकां जिणी बदलूंक अवकाश दिता आनी मात्र न्ही, जिणी बदलल्ल्या वेळार तो आमची पातकां बक्षिता. थाळण्याचेर जैत व्हरूंक तो कृपा दिता आनी एखाद्या वेळा आमी थाळणेक सांपळोवन पातक आदारलें जाल्यार कुमसाराच्या सक्रामेंतान तो आमकां बक्षिता आनी मात्र न्ही, आयच्या वाचपांत सांगचे प्रमाणे एक नवें काळीज
एक नवो आत्मो आमकां तो दिता. म्हजे विरोधू केल्ले सगळे अपराध काडून उडया आनी तुमचे पासत एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो जोडून घेया. कोण तावन? देवा तावनूच, जेजू तावनूच. हो जावन आसा बरोवशाचो संदेश आज एजेकियल प्रवाद्या मुखांतर देव इस्रायल परजेक आनी आमकां दिता. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जिणी बदलाप, जिणी परिवर्तन एका दिसाचें एका घडयेचें काम न्ही. तें हर एका दिसा हर एका घडये म्हणलें बरी आसाची. त्या देखून जिणी बदलूची म्हळ्यार पातक रडचें म्हणजे जिवितान एक यू टर्न घेवचें. म्हणजे जे कितें आमी करता ताका आमीच जबाबदार घेवची, न्हय हेरांक बोट जोपची आनी त्या करनेतावन आमी नवी वाट धरूंक प्रयत्न करचे. भोवन न्ही भयणीनो, सांगले तितलें सुलाभ ना. केल्ल्या पातकाक जबाबदार घेवंक तितलें सुलाभ न्हय. वय हांवें चूक केल्या अशें सांगूंक तितलें सुलाभ जायना. एक चॅलेंज, पूण तें चॅलेंज स्विकार केलें जाल्यार कितें आसा? तातूंत आसा बेसांव, तातूंत आसा कृपा, तातूंत आसा स्वातंत्र्य, तातूंत आसा संतोष आनी सुटका. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, असलें एक देणें हर एका दिसा म्हणले बरी जेजू म्हाका आनी तुका ऑफर करते आसा. सुटका, संतोष, समाधान, एक नवें काळीज, एक नवो आत्मो. घेवचें, घेनासतना रावचें, म्हाका सोडलेलें आनी तुका सोडलेलें. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवान दिवचें हें फुंक्याचें ऑफर आमी स्विकार करया आनी सदांच संतोष भरीत आनी सुटकेचें जिवीत आमी जिवया. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन 51 सर्ताव जावन खंयसर माफी मागचो विशय आसा, पातकांचें बोगसाणें मागचो विशय आसा. थंयसर हें किर्तन येता. पेनिटेन्शियल थीम. देवाक आमच्या यज्ञ बलयेची गरज ना, बदलाक देवाक जाय एक खालतें, एक दुखेस्त काळीज. तेंच आयच्या किर्तनाचो विशय. कोण आपणाचें पातक वळखता, कोण आपणाची सूख मागता, कोण देवाची गरज उसारता, तसल्यांचें जिवीत देवाक मानता. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोवकनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तेद्वा पापियाक तुज्यो वाटो हांव दाखयतलों देवा, आनी पातकी तुजेशी परतून येतले सैबा. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना, आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारी तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदान जावन आसा एक कालतें काळीज. वय दुखेस्त आनी कालतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरास्कार करचो नाय. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक,
जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आणि राणी म्हूण वाखणतां. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतां आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतां. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो.
तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसतना ह्या बायबल डायरीक पेज स्पॉन्सर करून दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिवंक आमी तुमकां आपोवणे दिता. जल्म दिसा संदर्भी, काजाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुमकां ही बायबल डायरी स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. ती नांवां आमी थंयसर छापता. मात्र न्ही, तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी डायरी तुमच्या घरा धाडून दिता. त्या देखून तुमकां खंयची डेट जाय, त्या दिसा कसली नांवां छापूंक जाय, तुमचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर एमिल सांबला कर्मिलेत, सिस्टर हेलेन डिसोजा FSM मेडाची, सिसिलिया डिसोजा सेक्युलर कर्मिलेत बेंदूर मंगळूर टावन, सेर्वो फर्नांडीस कोलवाले गोंया टावन, लेरिसा कोरिया निड्डोडी आतां अबुधाबी टावन, जॉसी पिंटो ओमजूर परंगीपेटे टावन, फिलिप पेस विद्यारण्यपुरा बेंगलोर टावन, ट्रॅवन डिसोजा उडपी टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन वीना पेस बेकर्नकट्टे मंगळूरू हिका सर्वीस पोर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.